नमस्कार, पोया प्राइम खबरो। नेसाय घरातल्यान 41 गावठी बॉम्ब जप्त। दिल्लीच्या एनएसजीच्या टीमीन केले निकामी। चौकशेक बेळगावचे पुलीस गोंयांत। रानवटी जनावरांक मारूक मांस विकपी रॅकेट उक्ताडार। उटंगराचो पावस, वाऱ्यान फोंडे वास्को वाठारांनी घरांचेर झाडां। उस्कय वीज पडून 8 फॅमिलींक लाखांचो फटको। मडगांव तुंबले। बांबोळी एथलेटिक्स स्टेडियमाचे पत्रे गेले हुबून। बिरेस्तारा राती पडिल्ल्या पावसाक लागून गोंयभर लायटीचो आपालिपा। सगळ्या वाठारांनी लायट येता म्हळ्यार जाली शुक्रारा दनपार। फिडर मोडले, ट्रान्सफॉर्मर जळ्ळे, खांबे पडले। जामीन दिवन बसून घरा वचूंक कावरेच्या लोकांचो न्हयकार। जामिनाक वेल्ले कडेन उपजिल्हाधिकाऱ्याच्या कचेरीतूच धरणे। खण खात्याच्या स्पश्टीकरणाचेर लोक असमाधानी। आणि आयएफबी बोका फुटबॉल चॅम्प कार्यावळी खाला नवे मारादोना तेबेत सोदपा खातीर ताळगांवाचो लाग कॅम्प। देशभरातले वेचिल्ले 30 भुरगे वांटेकार। अर्जेंटिनो कोचाचे मार्गदर्शन। खबरो विस्तारान। मडगांवां नेसाय घरात बॉम्बस्फोट जाल्ल्या घरात 41 गावठी बॉम्ब मेळ्ळे। दिल्ली सावन आयिल्ल्या एनएसजीच्या टीमीन घरातले 41 जिते गावठी बॉम्ब निकामी केले। पुलिसांनी पपलू मुलगुंडाच्या बायलेची जबानी घेतल्या। त्या शिवाय बेळगांव पुलिसांची टीम गोंयांत येवन चौकशेक लागल्या। बेरेस्तारा स्फोट जाल्ले ते गावठी बॉम्बाचे। स्फोटात सोंपला तो पपलू रानवटी जनावरांचे मांस विकपाच्या रॅकेटांतलो। तो बॉम्ब स्वता घरात तयार करतालो। मडगांवां नेसा एका घरान बिरेस्तारा सांजे 2 स्फोट जाले। स्फोट गावठी बॉम्बाचे म्हूण स्पश्ट जाला। ते मोठ्या प्रमाणात गावठी बॉम्बूय मेळ्ळ्यात। पपलू मुलगुंडाक स्फोटा सरशी आगताक मरण आयले। मेळ्ळ्या ते म्हायती प्रमाण तो स्वता हे बॉम्ब करतालो। ह्यो सगळ्यो गजाली ते भाड्याच्या घरातूच चलताल्यो। रानवटी जनावरांचे मांस विकतल्यांच्या रॅकेटान तो घुसपल्लो। रानवटी जनावरां मारूंक तो हे गावठी बॉम्ब वापरतालो। घरांत ते सुवातेर 40 जिते गावठी बॉम्ब मेळ्ळ्यात। दिल्ली सावन आयिल्ले राष्ट्रीय सुरक्षा टीमीन हे बॉम्ब निकामी केले। ह्या टीमीन सुवातेचे इन्स्पेक्शन केले। ते शिवाय चौकशे खातीर बेळगांव पुलिसांची टीमूय गोंयांत पावन चौकशेक लागली। His profession was cutting and cleaning of fish in the market, but he also used to work as a poacher in the forests of Ponda, where he used to use certain homemade explosives, homemade country-made bombs to kill wild boars, and then he used to sell that meat. I'm very thankful to the team, NSG team that headed by Colonel Balakrishna, who have come from Delhi, and they had very meticulously, who were the best hands to deal with such eventualities. घडणूक घडली तेन्ना पपलू गावठी बॉम्ब करतालो। तेन्ना बॉम्बांतल्यान धुंवर येवंक लागलो म्हूण ताणें ताचे बायलेक बॉम्बाचेर उदक घालपाक सांगलें, पूण धुंवर बंद जावचो सोडून बॉम्बाचो स्फोट जालो। पपलू आगताक गेलो। ताची घरकान्न नूरजहाँ, समीना मुलगुंड, सहील मुलगुंड, गायत्री मुलगुंड आनी उमेश गायकवाड ही 4 जाणां जखमी जाल्यात। तांचेर मडगांवच्या हॉस्पिसियोन उपचार जाले। मुलगुंड फामील मूळ हुबळीची। फाटल्या म्हयन्या सावन थंय भाड्याक आसताली। पंचायतीक सांगता आनी हे फुडाकार घेवन बाबा तांकां खबर आसता हे पंचायतीक कोण आसा, कोण भाड्यान रावता। तांचे कडेन स्वता जावन भाटकारा कडेन भाटकारांनी कडेन वचून बाबा तुमी तुमगेर कोण रावता हांगा तांचें नांव घेवची। हे पयलीं ताचे आड अशी जनावरांक मारपाची स्फोटकां पुलिसांक मेळ्ळ्यात। नेसायचे स्फोटाची पुलीस सध्या खोलायेन चौकशी करतात। पुलीस रॅकेटाची पाळां मुळां सोदतात। पुलिसां मुखार सध्या प्रस्न आसात ते अशे: गावठी बॉम्ब करूंक सामान खंयच्यान हाडटालो? रानवटी जनावरांचें मांस कोणाक विकतालो? हे रॅकेटान आनीक कोण कोण घुसपल्यात? पुलिसांनी पपलू मुलगंडाचे बायलेची जबानी घेतल्या। शॉकात करपी गजाल म्हणल्यार घर मालकाकच घरान भाड्याक रावतल्यांचे नांव गांव कांयच खबर ना। घर मालकान भाड्याक रावतले हे फामिलीची म्हायती पुलिसांक दिवंकूच नाशिल्ली। After initial probe, Goa police has claimed that the bombs found here were meant to hunt wild animals. Goa police has also refuted any terror link with this incident. But we cannot forget that the explosives used in 2009 Margaon blast case were procured from a fish catcher. प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार, सावियो डायस आनी तुळशीदास च्यारी।
ब्रेस्तारा राती गोंयभर पडिल्लो उटंगराचो पावस आनी वाऱ्यान कितल्याशाच वाठारांनी लोकांचे बरेच लुकसाण जाला. उस्कय वीज पडून सामान काबार जाल्ल्यान 7-8 फामिलींक मेळून सुमार 11 लाखांचो फटको बसलो. मडगांव पालिकेच्या कांय वॉर्डांनी गटारां नितळ करूंक नाशिल्ल्यान घरांनी उदक घुसलें. मडकय आनी वास्को वाठारांत घरांचेर माड आनी झाडां पडल्यांत. बांबोळेच्या नव्या एथलेटिक्स स्टेडियमाचे पत्रे वाऱ्या सरशी हुबून गेले. बिरेस्तारा पडिल्ल्या पावसाक लागून बांबोळेच्या स्टेडियमाचे बरेच लुकसाण जाले. 18 म्हयन्याची गॅरंटी आशिल्ल्यान भिवपाची गरज ना अशें खेळा संचालक VM प्रभुदेसायन सांगले. No, as far as this work is concerned, yes, it is for the first time that tent-style roof has been erected, and perhaps in India also this is for the first time that this type of roof you will see in the stadium. So whatever problems are associated, and of course one must understand that we have a heavy downpour in Goa. पाजय उस्कय वाठारांत बिरेस्तारा राती वीज पडिल्ल्यान 7 ते 8 घरांचे बरेच लुकसाण जाले. घरांतल्यो टीव्ही, फ्रीज तशेंच हेर सामानाचे लुकसाण जाले. कांय मोटारींचेय बरेच लुकसाण जाले. ह्या लोकांचे सुमार 11 लाखांचे लुकसाण जाला असो अदमास आसा. सुरेश बिचोलकर तेचे सगळे हे जाला. सगळे श्रीकांत भिसे, मागीर गिरीदास साळगांवकर, मागीर मिलिंद पेडणेकर, हे 7 घरांक आमकां मार बसला. इलेक्ट्रिसिटी सगळ्यांची काबार जाला. टीव्ही, फ्रीज घरांतले सगळ्यांचेच गेल्या. टोटल लागीं 10-11 लाख जातलो सगळ्याचे मेळून. लुकसाण जाल्ल्या लोकांक जाता तितली मजत दिवपाचें उतर उस्कय पंचायतीन दिला. घरांत बसून चिराय गेले सगळे. इवन थोड्यांची फ्रीज, टीव्ही, लायट करून टोटल एस्टिमेट 10 lakhs तरी डॅमेजीस आसा 7 घरांची टोटल. सो हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता की तांकां बेगीनचे बेगीन हे करून तांकां सेटल करपाक जाय. सगळे जितके मॅक्झिमम पावर सरपंचाक जितके पावर आहा तो तांकां तेजो बेनिफीट करून तांकां ते करून दिता. उटंगराच्या पावसाक लागून आके वाठारांत बिरेस्तारा राती लोकांचे बरेच हाल जाले. सिवरेजीचे काम केले उपरांत गटारां साफ करूंक नाशिल्ल्यान आके वाठारांत सगळ्याक उदक भरले अशें थळावो नगरसेवक अविनाश शिरोडकार आनी नगराध्यक्ष दयानंद देवलकाराचें म्हणणें आसा. आता कांता हॉटेला पळय एवरी इयर उदक भरतात. काल उदक धपर उदक जालें आनी लोकांक सगळो प्रॉब्लेम जालो. राती गटार फुटून चंबर फुटून गटार गॅस जावन उदक भायर पडलें आनी तें घरान भरलें बारान. सिवरेजी एक्चुअली सिवरेजीचें काम हें सगळें माती सगळें ड्रेनीनी भरल्या आनी ते कांडा सगळें ते सुशेगाद गेल्या. ते तांकां प्रायोरिटीचेर म्हळ्यार काम करून सांगलेलें वी आर फॉलोईंग विथ द सिवरेज. वास्को वाठारांत जाल्ल्या चक्रीवादळाक लागून बरीच झाडां मोडून पडली. आल चिखलेच्या कपेलाचें लुकसाण जालें. वारो सुटलो ऑलरेडी सायक्लोन लायक कितें सुटलो आनी त्या वाऱ्याचेर येना त्यो फुल्ली हिंगा झाडां बीन खूब पडल्यात. असो लायट सुद्दां गेली, पोल्स पडले, माड पडले. पुलिसांक कितें आपण हाडला आनी मागीर ते बॅरिकेडी घातले तेंच्यांनी. सो मातशें ट्रॅफीक लोकांक अदरवायज एक्सिडेंट जावपाची शक्यताय आसली. लोकांक असो एक्सिडेंट असो कांय जावंक ना. तेच्या पयलू तांच्यांनी कंट्रोल केलो. पुलिसेक फोन करून फोन कितें. मडकयच्या गणेश महालेच्या घरार माड पडिल्ल्यान घराचे बरेच लुकसाण जालें. लॉस म्हणजे जवळ आमकां 55,000 सुमार मातशें फटको बसला. कोणाक मार बीन लागलो तसो मार कोणाकूच लागोना. कितली घरांक डॅमेज जाला? दोन घरांनी जवळ आमी 15 लोक सुमार आसा दोन्ही घरांन मेळून. आता पर्यंत पंच बीन कोण येवन गेला? मनोज येयल्लो पंच. सरपंच येयल्लो राती. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. हेच पावसाक लागून गोंयभर कितलेशेच कडेन लायट गेली. वचत थंय झाडां पडून लायटीचे खांबे मोडले, वायरी तुटल्यो. कांय कडेन लायटीचे फिडर मोडले, कांय सुवातींनी ट्रान्सफॉर्मर जळ्ळे. बिरेस्तारा सांजे ते शुक्रारा दनपारा मेरेन कितल्याशाच वाठारांनी लायट नाशिल्ली. तळगांवा सारख्या कांय वाठारांनी लोकांक लायट नासतना रात काडची पडली. अरबी समुद्रांत कमी दाबाचो पट्टो जाल्ल्यान गोंयांत बिरेस्तारा वादळी वारे मारून बरोच पावस पडलो. जगलांय बरीच मारली. पावस आनी वाऱ्याक लागून कितलेशेच सुवातींनी लायट गेली. कांय शारांनी शुक्रारा लायटीचो आपालिपात चालूच आशिल्लो. नेटाच्या वाऱ्याक लागून वायरीचेर झाडां पडिल्ल्यान खांबे मोडून पडले आनी वायरी तुटल्या. ताका लागून कितलेशेच वाठारांनी शुक्रारा सकाळ मेरेन लायट नाशिल्ली. उत्तर गोंयांत मांद्रे वाठारांत 2 वरां लायट नाशिल्ली. नागझर 2 वरां लायट नाशिल्ली. शिरसय 8 वरां, मयड्यां 6 वरां, हणजुण्या 3 वरां, म्हापश्यां 10 वरां, पर्वरे 9 वरां, कांदोळे 6 वरां, नेल्ला 5 वरां. ताळगांवां इन्सुलेटर फेल जाल्ल्यान 3 ट्रान्सफॉर्मर फेल जाले. सगळी रात लायट नाशिल्ली. सकाळीं वीज कर्मचाऱ्यांनी रातभर काम केले उपरांत सकाळीं लायट आयली. दक्षिण गोंयांत वीज खांबे मोडले. मुरगांव हायटेन्शन सप्लाय फेल जाल्ल्यान सुमार 2 वरां लायट नाशिल्ली. साश्टीतूय बरेच वाठार रातीं 1-2 वरां काळखांत उरले.
वीज खात्याचो स्टाफ म्हणटा हाचेर अंडरग्राउंड केबलिंग होच उपाय. मात पणजे अंडरग्राउंड केबलिंग आसूनय परत परत लायट कित्याक वता हाची जाप ना. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी. मिनाची येरादारी आडायली म्हणून अटक केल्ल्या कावरीच्या लोकांनी शुक्रारा जामीन घेवपाक न्हयकार दिलो. न्यायदंडाधिकाऱ्यान तांकां जामिनार सोडले, मात तांणी थंयच फतकल मारली. जो मेरेन खण खातें येरादारी विशीं समाधानकारक जाप दिना तो मेरेन उपजिल्लोधिकाऱ्यांच्या कचेरेंतल्यान हालचे नात अशी भुमिका तांणी घेतली. 147 ट्रिप्स आसा हे म्हयन्याक तांकां अपॉइंटमेंट दिला अप टू 24th ऑफ मे. दिसा कितली टर्न पाहिजे दिसा प्रेझेंटली आज टोटल 107 ट्रिप्स, सो 1000 सर. एट ऑल पॉइंट्स. आणि तुम्ही कोण कोण आसता मॉनिटर करपाक? मनीस आसा हांगा आसा, टोटल हांगा आसा, जेट्टीचेर आसा, एवरीवेयर इन देयर पॉइंट. सो वन्स अ ट्रिप शीट इज जनरेटेड, अनलेस दैट ट्रिप शीट गेट्स कैंसल्ड, यू कॅनॉट लोड अगेन. त्या नॉर्मल टायमिंग पयलींच फॉलो करता. अटक केल्ल्या लोकांक वायट वागणूक दिली म्हूण काँग्रेस आमदारांनी तिडक उक्तायली. 2 o'clock, from 2 o'clock we are waiting for person of the mines department. जर तर तू लीगल आसलो जाल्यार तुका दाखोवपाक कितें प्रॉब्लम म्हाका कांय समजना. हे मायन डायरेक्टर जावं पुलीस आहाय ते एजंट जाले हेंचे. हे एजंट जायन विसरपाक सोदतात लोकांक. अनुसूचित जमातीच्या लोकांचेर सरकारान अन्याय केला असो आरोप कावरे वाठारांतले आदले आमदार बाबू कवळेकरान केलो. ते बाकीचे कोण तरी चोर आसात आनी कोण धरून दवरल्यात त्याच लोकांक भितर तांकां अक्षरशः ते लोक सांगतात ते खंय अशी तांकां दवरले खंय माती बिती सगळी सकल आनी तांकां म्हणजे टॉयलेटी जर सकाळी जर गेले तर टॉयलेटीक वचपाचें हें ना. अटक केल्ल्या लोकांक पुलिशेन पिवपाक उदक सुद्दां दिवंक ना अशें अटक केल्ल्या लोकांनी सांगलें. भितर आसा टॉयलेट आसा पूण कशी तिथे टॉयलेट यूजच करपाक ना, वास एक सायडीच्यान आनी जागो म्हणत जाल्यार तो निवळ म्हणटा सांगत ना. तो खंयची वर्सां ओपन केली दिसते आमकां राती आमकां दवरपा लागून ती परत हें जाला. 6-6:30 सुमार ते आयले, फोन करून येयले दिसताले बाबा उदक म्हटल्यार कांय ना म्हणपा लागले. 7 जाली 8 जाली तरी आसतना उदकाची म्हणटा जागोच काडिना. मागीर एकटे येयलो म्हणपा लागलो टॉयलेटी आसा मरे म्हणपा लागले. आमी टॉयलेटी उदक ना आमी म्हणपा लागले तें कितें वेगळें म्हणपा लागले. ते म्हणपा लागले सेम आमी तेंच यूज करता. फक्त म्हणपा लागले फक्त टॉयलेटीन जावन टॅप आसा इतलेंच म्हणपा फरक म्हणपा तितलो, पूण उदक म्हणपा लागले सेम यूज करता. ह्या वेळार आपची लोकसभा उमेदवार स्वाती केरकार आणि सामाजिक वावुरपी राजेंद्र काकोडकर असले. मीन येरादारी चलता त्या वाठारांत वचून प्रत्यक्ष पळोवणी केली. प्रुडंटा खातीर मयूर नायक आणि दत्तराज नायक. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.